ती काल दोन्ही चेअरमॅन अपॉइंट झालेलं असं आहे ते कमी आपण मुद्दाम गेलो आणि जे इस्पान आणि त्याच्या वांगडा उलोवप झाले माझे तर म्हाका दिसलं की एक एमपीडीन आमकां सदांच प्रॉब्लम जातालो की आमकां फूल टायम चेअरमॅन आसनासलो लास्ट टायमचो जो चेअरमॅन आसलो तो मेन जो चार्ज आसलो तो मेंगलोर पोर्टाचो आसलो वो ताका एडिशनल दिल्लो तुजे इस्पान देखा हांगा ना तो जो प्रेजन्स नासल्या कारणान खुबशे इश्यूज आसा ते पेंडींग उरता डिसिजन जायनासले सो आतां खंय तरी दिसता की आमकां एक फूल टायम चेअरमॅन एमपीडीक मेळ्ळा कारणान म्हाका दिसता जे इश्यूज आसा पळय ते सॉर्ट आवट जातले कित्याक एमपीडीचो चेअरमॅन चडांत चड जे इश्यूज आसा ते आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसा मुरमोगाचे ते लागून हांव ताका काल मेळपाक गेलो तेजे कडेन डिस्कस केलें आनी ताका सांगलें जे जे बद्दल हांव उलयलो आमचें जें पोल्युशन जाता जे स्पिलेज जाता जे ट्रान्सपोर्टेशन गेट नंबर नायनानसून जाता ताका डिफिकल्टी सांगले कशें कितें आसा तें सगळें तेजे कडेन डिटेलान उलयलेलो आसा प्लस तेजे कडेन जो न्यू आमचो टर्मिनल येवपाचो आसा क्रूज टर्मिनल तेजे बाबतीनूय तेजे कडेन उलोवप जालें कित्याक हे जे प्रोजेक्ट आसा ते प्रोजेक्ट येवप म्हणल्यार आमच्या मतदारसंघान खुबशे लोकांक भितर एम्प्लॉयमेंटाची ऑपॉर्च्युनिटी आसा सो हेजेरूय हांवें तेजे कडेन उलोवप केलें अशें ना कितें एकाच टॉपिकाचेर खुबशे टॉपिकाचेर इश्यूज वर्कर्सांचो इश्यूज आसा आमचे एमपीडी हॉस्पिटल अपग्रेड जावपाचे हेचे बाबतीन उलयलो आमचे वर्कर्सांचो इश्यू आसा सीएचएलडीचे वर्कर्सांचो इश्यू आसा तोवूय इश्यूचेर हांवें डिस्कशन केलेले आसा सो अशे वेगळेवेगळे डिस्कशन केले आनी म्हाका खंय तरी तो पॉझिटीव दिसलो की तो म्हणटा कितें आपल्याकूय जाय म्हणटा जे लोकांचे जे इश्यू आसा पळय ते सॉर्ट आवट करपाक आनी म्हाका ताणें एक एश्युरन्स दिल्लेलो आसा की आपूण हाका फूल टायम आसतलो केन्ना कितें इश्यू आसा ती येवन आपल्या कडेन डिस्कस करूंक शकता आनी वील सॉर्ट इट आवट इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ द एमपीडी सो हे जे उलोवप आसलेले आनी ते वी डोंट हॅव एनी प्रॉब्लम एज फार एज एमपीडी डुईंग द बिजनस बट पोल्युशन शूड बी कंट्रोल केलें म्हाजो जो आमचो पार्टीचो तोच हेतू आसा कित्याक पोल्युशन म्हणटा तें आमी जावपाक दिवंक जायना एका वटेन बिजनसूय तुमचो हॅम्पर जावंक जायना वीथ वाय डुईंग युअर बिजनस यू शूड टेक केअर दॅट बाबा द पोल्युशन इज कंट्रोल हे हांवें म्हजे तिकडे उलोवप जालें आनी म्हाका तेचो टोटल पॉझिटीव फिडबॅक तेजे वरसून मेळिल्लो आसा